गोव्हर्मेंटान तेंचे कडेन MOU सायन केल्लो आसा गोशाळे कडेन. ते प्रमाणे जेन्ना आमकां खंयसरूय गोरवां दिसलीं जाल्यार आमी तांकां एक म्युनिसिपालिटी लेटर आमी करता आनी तांकां इंटिमेट करता, तांकां लेटर करून. तशेंच प्लस आमचे पुलिसेन एक लेटर आसता आनी त्या प्रमाणे ते मागीर ती गोरवां आसा ती उखलून व्हरता. आजून पर्यंत आतां 4 years जाल्लीं आसा आमचे MOU सायन केल्या तितून. अरावंड तेंच्यांनी 350 गोरवां तेंच्यांनी उखल्लेलीं आसा आमची. म्हणून तुमकां त्या खातीर ग्रांट्स बी कितें मेळटा? तसो आमकां एनिमल हजबंड्री कडसून ग्रांट्स येता. तशें आमी बिलां पुटअप करता तेंच्या थ्रू आमकां येता. गोशाले कडसून आमकां बिलां येता जी तेंची फूड प्लस तेंची सॅलरी प्लस आनी कितें आसता तशें येता. तशें आमी ती पुटअप केल्या उपरांत गव्हर्मेंटाचे आमकां ग्रांट्स येता, तसो पेमेंट जाता तांकां. आतां कितके फावटी येयला ग्रांट्स तुमकां आनी कितको येयलो अशें? अरावंड आमकां 99 केल्ले तेन्ना अरावंड 62 lakhs आमकां आमी हाडले ते ग्रांट्स. आनी त्या उपरांत आतां लास्ट 2023 आमचो 1 crore असो ग्रांट्स येवन आमी पेमेंट केल्लो आसा तांकां. तितून ते सगळे व्हेहिकल बी सगळे येयले तितून व्हेहिकल बी आमचे पयलींच आमी तांकां प्रोक्युअर करून दिल्लेली आसा. आनी आतां जशी ती हें आसा पळय बिलां पुटअप करता पळय तसो आमी तांकां क्लेम करता आनी त्या प्रमाणे आमकां फंड येता. आतां ह्या इयराचो आमचो पेंडींग आसा पेमेंट हें करपाचो. बिलां पुटअप केल्या तेंच्यांनी त्या फुडें पेमेंट जातलो. तशें बिलां पुटअप जातली तशी पेमेंट जातलो. सद्या आतां कितें आहा आतां धुळेरान थंयसर आतां तुमचो एक स्पॉट्स आसा आनी थंय गोरवां भरपूर थंय कचरे खांक रावताले. ह्या खातीर कितें हें घेतलेलें? तशें आयजूच म्हाका तशें इन्फॉर्मेशन येयलां, कोणी मेसेज फॉरवर्ड केल्ली. ते आतां आमचो पावंड किपर आसा ताका हांवें इंटिमेट केलां. त्या प्रमाणे तो एप्लिकेशन करतलो त्या प्रमाणे ते क्लियर जातलो. थंय स्पॉट आहा हरशीं? एक्चुअली थंय स्पॉट ना, तो लोक थंय हाडून डंप करता. जे भायली एरिया आसा पळय आमची सरावंडींग एरिया थंय हाडटा आनी डंप करता. तो आमचो डंप ना एक्चुअली थंयसर ब्लॅक स्पॉट ना तो. मॉर्निंग टायमूच खंयचे भाजयेचे आनी कितें आसलेल्या कारणान थंय गोरवां येता आनी ती थंयसर मागीर सगळें मॅस करून. लोकांची आसा की थंय तुमी CCTV घालची बिलची तशी कितें लोक मागणी करतात? लोकांची मागणी आसा आनी आमी तशें आमचे प्रपोजलूय पुटअप करचे चिंतला की ऑल सरावंडींग म्हापसा एक आमचे CCTV कॅमेरा आसचो असो. जस्ट आमचो मातसो फंडा खातीर आमी ते मातशें होल्डार थेयला. जसो आमचे कडेन फंड अवेलेबल आसतलो तशें आमी प्रपोजलूय पुटअप करतली आनी आमच्या म्हापशाभरान सगळ्यांक CCTV कॅमेरा जातले आनी तेजेर गार्बेजीचेरूय मागीर मेंटेनन्स उरतलो. कोण हाडून डंप करता ताका मागीर फायन्स तें बी सगळें आमचें जातलें, चालीक लागतलें. नमस्कार गोंयकारांनो, हांव तुमचो अब्दुल रहीम शेख. आयज हांव हांगा धुळेरान उबो रावला आनी हांगा म्हाजे सायडीक पळयात, हांगा लोक कचरो डंप करतात. म्युन्सिपाल्टीचे कितें गुन्यांव ना. म्युन्सिपाल्टीचे लोक येता डेली कचरो भरून व्हरता हे टायमाक. आतां सध्या भरतात हे. आनी तुमी सकाळी जर येवन पळयल्यात हांगा जाल्यार हांगा सगळे गोरवां भरलेले आसता. हांव विचारता, हे गोरवां आतां पोसतात ते लोक, हेंचेर एक ऑर्डरी इश्यू जाल्ले आहा. हे गोरवां आतां प्लॅस्टीक खाता, सगळे खाता. हे कोणाक इफेक्ट जातले? आतां ते गोरवां पोसता पळय ते दूध विकतात, लोकांकूय विकता, स्वताय ती आतां ते कितके इफेक्ट जातले लोकांक? हांव विचारता म्युन्सिपाल्टीक, एक तर हे जे डंपिंग एरिया हांगा एक CCTV कॅमेरा रावपाचे आनी जे कोण हांगा डंपिंग करता तांकां फायन घालपाचे. आनी हो एरिया डंपिंग करपाचो न्हूच, कसोच न्हू हो. कित्याक हांगा सकाळी तुमी येवन तर पळयत भुरग्यांक घेवन फॅमिली रावलेलो आसता भुरग्यांक इस्कॉलाक व्हरपाक. आनी हे फूल ऑपोजीट आहा ते सगळे रेसिडेन्स एरिया. आतां फर्स्ट इतकें म्हणणें आहा म्हाका, आतां हांवूय पळयता इतके दीस जाले, आतां 4-5 दिसाची वयर जाले, हांगा डेली गोरवां भरलेले आसता. तुमकां हांव व्हिडियोय दिता, तुमी तेय चॅक करात. आनी जाता तितके पयलीं बेगीन हेजे एक्शन घेवंक जाय, सरकारूय घेवंक जाय. हांगा एक CCTV लावंक जाय आनी म्युन्सिपाल्टी हे रिस्ट्रिक्टेड एरिया करूंक जाय. हांगा डंपिंग करपाक एलावड ना म्हणून. थँक्यू.